सर येवकार तुमकां Yes. आयज तुमी प्रेसाक आपयला कितें सांगपाचें दिसता? प्रेस म्हणजे आमी फकत दाखोवंक सोदता हे 4 पिलर्स म्हणटा ते व्हेरी इम्पॉर्टंट आमच्या कालापुरान न्हू आख्या गोंयान आख्या हेरिटेज म्हणजे आदले ते ही एंट्री आदी एंट्री आहली ही गोंयान भितर हिंगा पणजेसून सांताक्रूज येवपाची एंट्री आनी हे ते सारके 4 पिलर्स हिंगा ते पुर्तुगेज आसतना ते हिंगा सगळें हें करताले एंट्री पॉयंट केलोलो ती पणजे भायर आनी सांताक्रूजसून सारके आगशे पाव पासून पूण इम्पॉर्टंटली म्हणपाक तें हेजें मेंटेनन्स करना सरकारान मेंटेनन्स करपाक जाय हेरिटेज सायट म्हणल्यार तेणी करपाक जाय सगळें तेणी बरें करून तुवें पयशे जाल्यार हे तीन हांबे तुका दिसता ते सारके झाडांनी भरल्यात आनी चवथो हांबो दिसता तो तुमी वयले मोडला आनी ते आजून सरकाराक खबर ना वो कोणाक खबर ना हांव नोंदणी काडूंक सोदता तो मोडला तो इमिजिएटली तेणी सारको करपाचो आनी इमिजिएटली हांकां पेंट मारपाचें आनी तेणी नीम करूंक जाय ताका लायटी घालूंक जाय वो कितें फोकस मारपाक जाय तुमी खंय हांव आतां आख्खे इंडियेक ट्युरिजम म्हणून भोंवतालो एरमेले म्हणून भोंवतालो सगळे ते हेरिटेज तेंचेर फोकस मारून थिंगा लायट घालून थिंगा पेंट मारून सगळें बरें दाखयता लोकांक पूण आमचे गोंयान म्हाका दिसता ही होच न्हू आनीकूय आसतले आमचे फोर्ट बोट आहा ते सगळे तेंची कोण केर घेता फोर्ट डिपार्टमेंट आहा ते कितें करता हांव नको पूण इम्पॉर्टंटली म्हाका तेंचे नोदरे काडपाक जाय हे 4 पिलर म्हणटा ते व्हेरी इम्पॉर्टंट हे आमचे एंट्री पॉयंट ऑफ सांताक्रूज आनी हेरिटेज हे आदले हेरिटेज हेका पेंट मारपाक जाय हे पेंट मारपाक जाय तेंचे मेंटेनन्स करपाक जाय तेंचे सगळें करपाक जाय आनी वयल्यान हिंगा बरें गार्डन करपाक जाय तुमी पळया वचोन दुसरे स्टेटीन पळया एक हेरिटेज सायट हिंगा आमी वच जाल्यार आख्खे ते गार्डन करता आनी आख्खें गार्डन ते इम्पॉर्टन्स दाखयता की आमी ते सांबाळटा आमी ते बरें करता आनी आपूण ते सगल्यांक हें करून दाखयता ते एक ट्युरिजम स्पॉट हो ट्युरिजम स्पॉटूच न्हू हो कसलो स्पॉट जाला तो हांव नको सांगपाक पूण गव्हर्मेंटान इमिजिएटली हे हातीन घेवचें आतां तेंचे नोदरे काडला तेणी इमिजिएटली एक्शन घेवचें आनी हे आहा ते भाशेन बरें करूचें पेंट करूं जाय इम्पॉर्टंट पेंट करपाचें आनी तो इमिजिएटली सारको करपाचो सर आतां ही 4th पिलर म्हणटा ह्या प्लेसीर बट हांगासर सगळ्याक झाडां भरलेली आसा आनी ते 4th पिलर त्या झाडांनी सुद्दां लिपलेले आसा आनी कन्सर्न आमदाराच्या नदरे कडेन आजून ही प्रकरणां दिसोंक ना हिंगा सगळोच लोक पासार जाता आमदार पासार जाता मिनिस्टर पासार जाता MLAs पासार जाता आमी पासार जाता पूण नोदरे काडपाचे मनीस नोदरे काडून तेणी सरकाराचे नोदरे काडूंक जाय सरकारा कडेन करून घेवपाक जाय नोदरेकूच हाडपाचें नोदरे काडपाचें आमचें काम आतां हांव नोदरे काडटा काम करून तेणी इमिजिएटली करून घेवपाचें हें इमिजिएटली तेणें क्लीन करपाचें प्लेन मारून घेवपाचें सगळें सारकें करून घेवपाचें हें तेजें काम तेणें आतां सरकाराचे नोदरेक आमी हाडपाचें आनी तेणें काम करून घेवपाचें तेजे MLAची ड्युटी ती आनी हे MLAचीच न्हू हे सगळ्यांची ड्युटी सरकाराची ड्युटी हेरिटेज सायट म्हणटा तेका सेपरेट बाजेट आहा तो बाजेट तेणी यूज करपाक जाय आनी हें करून जाय ओके थँक्यू सर